बोरी हेल्थ सेंटरा मुखार एक व्हड आंब्याचें झाड कोसळ्ळें. सुदैवान कोणाक कांयच जालें ना. उजो पालोवपी दळान सुवातेर धांव घेवन सुवात नितळ केली. रस्त्यार आशिल्ली आनी लोकांक धोक्याची आशिल्ल्या झाडांचेर सरकारान दखल घेवपाक जाय अशें थळाव्यांनी मागले. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. आम्ही साईबाबा देवळा कडेन आसा आनी हेल्थ सेंटरा कडेन आसा. त्या हेल्थ सेंटरा कडेन आज एक आंबो पडलो आनी तो अर्ध रस्त्यार पडलो आनी अर्ध कंपाउंडाचेर पडलो. पूण देवा दयेन हांगा कोणाकूच कांय जालें ना कित्याक हांगा एक्चुली हो जो रोड आहा तो बिजी रोड आसा. पूण त्या टायमार 4:30 टायमार हांगा कोणूच नासलो आनी तेन्ना तो आंबो पडलो. पूण पावस वारो बी कांय नासतना असोच आंबो पडलो. पूण देवा कृपेन कोणाचो इंजरी कांय जालें ना. आनी हांगा जे आतां जें काम चलता फायरान ऑलरेडी काम केल्लें आहा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान ऑलरेडी काम केल्लें आहा. तांचो एक पोल मोडलेलो आसा. पूण देवा कृपेन कोणाक इंजरी कांय जालें ना. नायक फोंडेच्या आम्ही एक्चुअली मे म्हयन्याक हो सगळो सर्वे केल्लो आनी जितले रेकॉर्ड आसा तितले आमी हेंका धाडलेले अजून हांव म्हणटा की अजून थोडे तरी रस्त्या भशेन डेंजराचे आसा ते हांव परत डिप्टी कलेक्टराक हें करता आनी रिमांयडर करून परत जीव आनी कोणाची जावपाक जायना. झाड पडलें म्हणून पळोवपा येयलो पळयल्यार ब्लॉकां उरली गाडी. तरी ती जाल्यार हांगा ब्रेस्तार बीन आशिल्लो आज न्हू आमचे फुलेकारां बीन थंय उबी रावतालीं फुली घेवन ते आज कोणूच ना. मेन म्हणल्यार देवान साईबाबान साल्वार केलें की ते कोणा एक गाडये लागना कोणा काय लागना ते म्हणून आज साल्वार जाल्या. जाल्यार ब्रेस्तारा बीन अशें जाल्लें न्हू तेन्ना कोणा तरी मार लागतालो आमी बोलया कितें तरी नांव उरतालीं तें नांव साईबाबान वाडोवन दवरलें आसा. प्लस कितें आहा जीं झाडां आसा आपली रस्त्यार ती मातशी गोवोरमेंटान पळोवपाक जाय. कित्याक झाडां आसा म्हणून जायना. आतां आंबो सायडीक पडलो कोणा लागना आनी एकमेकांक पळय झाडां आसा पळय ती मातशी रस्त्यार पडली जाल्यार कोणाक खायत पूण खबर ना. म्हणून ताका लागून मातशी गोवोरमेंटान कितें ती झाडां आसा पळय आमची रस्त्या सायडीन ती मातशी उडोवची पडटली. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार.